बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. सोतमानतान देवा सोर पोदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समावलो आंकवार मरयताय जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निगिविलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला तुवें तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकदार पातकांचे मोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पयलो उसवाडाचो मिस्तेर. जेजून जॉर्दान नदींत स्नान घेतलें. देवाचो वावर फुडें व्हरूंक सगल्या याज्ञिकांक माद्रींक आनी हेर म्हत्वाशांक बोळ सवकार आनी बरी भलायकी ह्या मिस्तेरांत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मारी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा
उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. हे मोच्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हे कोणांतल्या उशांतली और सायबा सगळ्या आत्म्या बरोग चोडून बरो जासलोल्या दुसरो मिस्तेर कानांतल्या रोगनाक सुमया जेजू नोचोरियां करून आपली ओळख दिली. भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी बरो तो रस्तो विचून काडूंक आनी वायट वस्तूंक पाट करूंक ह्या मिस्तेरांत मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे मोच्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हे कोणांतल्या उशांतली और सायबार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून सोडगडो रसलोल्या. तिसरो मिस्तेर जेजून देवाचें राज परगटलें
आनी आपल्या शिसांक शुभ वर्तमान मानून मन बदलूंक शिकोवन दिली. जायतीं आमचीं भावां भयणां ह्या मारेकार पिडेक सांपडून मरून गेल्यात आनी थोडीं ह्या पिडेक लागून कोश्टवतात. मरून गेल्ल्या आमच्या भावां भयणांक सर्गीचें सूख आनी कोश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारा जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवारण आमकां ह्या कोणांतल्या उशांतली और स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून सळसळो आसतल्या. तुझ्या कोपान माये, आमकां बाळगून दवर. चवथो मिस्तेर ताबोर दोंगरार तेगा सिसा मुखार जेजू पोरजोडीत जालो आनी ताचे आयकात म्हूण एक ताळो आयकूंक आयलो. हे मारेकार पिडेक लागून जायत्या आमच्या भावा भयणांक सिर्वीस ना जावन ते घरांत बेकार आसात आनी तांकां जायत्यो अडचण्यो वो कोश्ट्रास सोंसचे पडटात. तांकां सिर्वीस बेगीनूच फावो जावंक ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू वाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्चतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पुचेसू भाग्यंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवारा कोणाच्या औषधांतली और सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्या तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर पांचवो मिस्तेर जेजून आपले कुडी रोगताचो पवित्र संस्कार घडोवन आमचे मदें रावलो आनी तो आपल्या उगडासाक करूंक लायलो. ह्या मिस्तेरांत आमची खासगी गरजो सायबीण मायेचे विनोनेन देवा मुखार घालुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताई आसा,
उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां येणपणांतल्या अवजांतली और सर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्ग रोज आसल्या. तुझ्या गोपाल माये आंगा बाळगून दवर. तुझ्या गोपाल माये आमकां बाळगून दवर. नमान राणी काकुलीचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी मोरवासो आमी परदेशी एबेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात उसकार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाच्या रातिनी तुझी काकुलीची दोदोल घाल तू मोगाळी आनी मोगाळ दुलो मागवार मरे ह्या परदेसा उपरांत सोपू जेजू आमकां दाखोय भाग्यवंत देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून वाचयला ते आमकां फावो जावच्याक पाप साहेबाचे इंतेसांव पासत आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवची कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो हो दीस पोटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदोय जो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. बाबा भयणीनो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेली ही सांज हांव दिता आनी आयज आमी केरीत भाशेन ह्या नोवेनान मागुया आमच्या शेजाऱ्यां पासत. आतां म्हणटले शेजाऱ्यां पासत कित्याक मागुया? जायते फावटी म्हणटा शेजारी बरी आसा जाल्यार आमचो समुदाय बरो आसा. शेजारी तर वयर सकयल जाली मागीर आमचो समुदाय मोडलो. जायते फावटी ल्हान वस्तूक लागून आमच्या आनी आमच्या शेजाऱ्यां मदें किस्तांवां कित्याकूय लागून जावं कोण सारको आसा कोण सारको ना हें म्हणना पूण जेजूचीं उतरां घेता. तुका त्रास करतल्या पासत तुका पिडा पीड दितल्या पासत माग
आनी आयज आमच्या शेजाऱ्यांच्यो गरजो तांकां मेळूं म्हूण आमी मागुया. देवाची कृपा तांचेय सवेन आसूं म्हूण मागुया. आनी हें मागून ह्या नोवेनान वांटो घेतना उगडास करुया. आमकां कोणी तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग म्हणून, वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें जाय हांव तुजे खातीर मागतलों. पिडेन कोश्टावतल्यांक मतीन धरून आमच्या चोण्याकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. ही कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख, पिडेन आसलेल्यांक दोनी देवाची पेकोवणी मागुया. काळचा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनी देवाची बुजवण मागुया. जायतीं जाणां वावर करता, जायत्या मळार वावर करता, तांकां राखान सांबाळ म्हूण मागुया. देवान आमकां बरेंपण दिलां, देवाचे उपकारी आटुया. हांगासर जावं मागीर टीव्हीचेर पळयतल्यांक आमची सगळीं ते साव एकठांय करून खुशालकायेन ही मिसाचे बलिदानान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेलो दीस आवडेता. आयच्या नोवेनाचो विशय मारयेन देवाची खुशी केली. मारिया देवाक सदांच विस्वाशी रावली आनी देवाच्या मोगान जियेली. जेन्ना बोडवो गाब्रिएल आंकवाय मारेक खबर दिता देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण, तेन्ना मारिया संदेश आयकून गाबोल्ली कोरी, पूण देवाची खुशी ती मानून घेता. मारिया आमची सोर्गीची आवय देवाची खुशेक राजी जाता आनी मनशा कुळाक जेजू फावो करता. आमी आमच्या जिवितान जायते भाशेन देवाची खुशी करूं येता. जशे परी मागणें करून, दुसऱ्यांक फावो तो आदार दिवन, जिवितांत बऱ्यो कोन्यो करून, देवाचेर विस्वासून चलून आदी. तर मारयेच्या विनवणेन आमी सदांच देवाची खुशी करूंक आमकां ह्या मिसा भेटेन कृपा मागुया. देव आपल्याची खुशी तरेकवार भासांनी आमकां दिता, तरेकवार मनशान त्यान दिता, जावं मागीर आमच्या शेजाऱ्या सवेनी सांतो दिता. आनी देवाच्या उतराची मोडणी करतना शेजारी कित्याक उपकारता तो आमी नियाळटल्या. पूण जायते फावटी आमकां त्रास दितल्यांक आमी शेणल्या, आमकां कोश्ट दितल्यांक आमी तांचेर मालदिसांव देखून मागला, वायट मागला. ह्या खातीर देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोणें जोडूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून, वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोरपदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा,
सोर सोपून तेणी तुज्या तावन उपजाता आनी आमची भक्ती चोडय अशें आमकां तूं दिताय ती देणी सगळे बऱ्या देण्या पसून ती वाडय ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या सास्तांक आमेन. बागिवोन पावलून कोलोस्कारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, तुमची खबर आमी आयकोल्या तेतून तावन आमी सदांच तुमचे पासत मागणें करतांव आनी देवा लागीं मागतांव तें हें पूण जाणवायेन आनी आत्मीक समजिकायेन ताचे कुशीची भरपूर ओळख तुमी घेवंक पावूं अशें सुम्याक जाय आनी ताका मानवता तसलें जिवीत तुमी जियेतल्यात आनी सगल्या जिन्साच्यो बऱ्यो कन्यो तुमी करतल्यात आनी देवाची जाणवाय तुमचे सवें वाडटली. तुमी सोंसणीकायेन आनी मातमेपणान चलूंक आपले मोहिमेवून पदवेन देव तुमकां गोड करतलो. कुशालकायेन बापाक आर्गां दियात कित्याक भोगतांच्या उजवाडीत दायजान तुमकां वांटो दिवंक ताणें तुमकां पुर्ती केल्यात. ताणेंच काळोखाचे पदवेंतली आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां उतरायली. ताचे सोवे आमकां मेळटा सुटका म्हणजे पातकांचें बोगसणें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जाबाब आपणे जिखलोली सोडवून सर्वेस्परान परगट केल्या. आनीक पाट म्हणुया. आपणे जिखलोली सोडवून सर्वेस्परान परगट केल्या. इस्रायलाचे कुळयेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीग दाखोवन दिली. जाबाब आपणे जिखलोली सोडवून सर्वेस्परान परगट केल्या. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जाबाब आपणे जिखलोली सोडवण सर्वेस्परान परगट केल्या. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्परा गितां गाव. तुतुर्यां शिनगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची तोणतोणीत वाकाणी कोर. जाबाब आपणे जिखलोली सोडवण सर्वेस्परान परगट केल्या. उद्गार. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दोत्तात तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलों. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतणी चेंसतालो आनी तो जेनेचारांत तोड्याचे दोडेक उबो आसलो. तेन्ना थंय तोड्याचे देगेक तावन दोन होडी तांणी देखली कारवी देवन आपले रांपणी धुताले. तांतले एकले होडे सिमावाचें आसलें आनी तो त्या होड्यार चडलो आनी तोडीक तावन मातशें पयस व्हरूंक तांणी मागलें आनी होड्यार बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. उलोवन जातच
ताणें शिमावाक सांगलें, खोल दोरयान फोडें भायर घाल, मासळी दोरया. तुमचे रापणी मासळी दवरूंक उडय. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले, पूण आमकां कांयच पडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासळी पडली की रांपोण पिसतासी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या होड्यार आसलेल्या भागीदारांक ताणें कुणा करून आपयले. ते आयले आनी दोनी ओडी बुडोंक पावसर भरली. तें पळयना फुडें सिमाव पेदरून जेजूक पांयां पडलो आनी म्हणलें, म्हजे सरशिलो पेल्यान चोर सायबा, कित्याक हांव एक पातकी मनीस. आनी ताणें तांकां बरोबर आसलेल्यान मासळी पडली ती पडून सारके तोटाक जाले. ते परी शिमावाचे भागीदार आसले तेय झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी जुआंव. जेजून सिमावाक म्हणलें, भिवू नाका, ह्या फुड्यां तूं मनशांक दवरतलोय. आनी होळी तोडीक हाडून सगलें सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. फकांनी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, म्हणटा आतां कंप्लीट कर, हांव दो म्हणटलो. तुज्या स्वर्गार वचपाची वाट तुज्या डॅशाच्या आंगणांतल्यान वेता. शेजाऱ्याच्या सजमलो पयला हितून सांगून दवरलो गूड. तुज्या स्वर्गार वचपाची वाट शेजाराच्या आंगणांतल्यान वेता. आनी शेजाराच्या आंगणांतल्यान तर तुजी वाट वेता जाल्यार बाराबर म्हजीच एकल्याचीच सोडवण कित्याक ना काय? सोमेसांची बरोबर सोडवण देव कित्याक करतलो काय? हाका म्हणटा ती देवाची खुशी. आनी मारये बेस बरी ह्या देवाच्या उतराक वय मोडपी एक काणी आसा. अशी एकूय मंदीर आसलें. मंदिरान एकलो साफ सफाई करतालो, पूण घराची परिस्थिती तितली नासली देखून ताका सुबेजूय मेळो नासलें पागार. आनी सुबेजूय मेळो नासलें तेन्ना ताणें एक दीस देवाकूय अशी फेरयाद केली, तुजें काम बरें, सुसेगाद उबो आसा तूं थिंगा आनी लोक कितें कितें हाडून दिता तुका. सुसेगाद आसा तूं, तुजो वावर बरो, हांवें कश्ट करूंक जाय, म्हज्यो नाक्षो जोरूंक जाय, म्हजो वावर करूंक जाय, तरी पूण पावना म्हाका मेळटा तें. तेन्ना देवान ताका एक ऑफर दिलो. आनी तो ऑफर असो, पळय आमी जागे बदलया. तुवें म्हणलां न्हू हांगासर उबो रावंक सोंपें म्हणून, तूं म्हजे सुवातेर राव आनी हांव तुजे सुवातेर वेतां एकाच दिसाक. तो खुशाल जालो खंय, कित्याक आपल्याक सुसेगाद रावून बरेंपण मेळटलें. पूण देवान म्हणलें खंय, लोक हिंगा येवन जायत्यो वस्तू मागतलो, जायत्यो वस्तू करतलो, जायतीं नाटकां करतलो, जायते शिराप सोडटलो. तुवें ओग्गे बरें रावन आयकूंक जाय, तूं एक जाप काडचो ना. आनी मानून घेतलें खंय. मानून घेतल्या उपरांत देवान सांगलें खंय, आतां जागे बदलया. दोगांयनी जागे बदलले. आनी देवान खंय सकाळच्या वेळार सदांचे भाशेन थंय साफ करपाचें आहा तें केलो आनी गेलो. दिसाचो पयलो खंय एक मनीस आयलो आनी भोक्तीन मागूंक लागलो, हांव बिजनस सुरू करतां आनीक एक, म्हज्या बिजनसाचेर आशिर्वाद घाल, म्हाका येसुवंत जावं दी. आनी आपल्याची मान बागोयली आनी गेलो खंय.
पूण मांड मागयतना ताच्या बोडसांतलें पर्स सकयल पडलें. आतां बोडसांतलें पर्स सकयल पडलें तेन्ना तो ताका बोवाळ मारून सांगूंक सोदी, आरे तुजें पर्स पडलां, व्हर तें. पूण उगडास जालो. देवान सांगलेलें आसा, जाप काडूंक जायना. थंय एक गरीब मनीस आयलो खंय, आनी गरीब मनीस असो म्हणूंक लागलो, सायबा, बुकीन आसा, म्हाका कितें तरी दी, म्हजो दिसवडो सोडय आज. आनी ताणें थिंगा पर्स पडयलें. पर्स पडयलें आनी ताणें उक्तें केलें. पयशे आसले. पर्स घेवन खुशाल जालो आनी देवाक म्हणूंक लागलो, इतलो बेगीन तूं म्हजें मागणें आयकतलो म्हूण म्हाका खबरूच ना. आनी खुशालकायेन गेलो खंय. आयज म्हणूंक लागलो, म्हजी आवयची दुयेंत आसा, ताची वखदां घेवंक मेळटलीं म्हाका. आयज म्हाका कितें तरी खाणां जेवणाक कितेंय तरी मेळटलें. खुशाल जावन गेलो खंय. तिसरो मनीस हो सांगूंक सोदी आतां देव जावन थंय आसलो थंय, आरे तूं कोत्ता सारकें ना, कित्याक पाकीट दुसऱ्या मनशाचें, ह्या खातीर परत दी तें. पूण देवाचो उगडास जालो खंय. देवान ओगीच राव म्हणलेलो तो. तिसऱ्या वोद्दान ताका तिसरो मनीस भितर सरलो ते मंदिरान. आनी त्या तिसरो मनीस भितर सरलो तो मंदिरान. तो वियाजीक वचपाक आहलो बोटीचेर. आनी बोटीचेर वियाजीक वचपाक आहलो तेन्ना तो देवा लागीं मागतलो, सायबा, ही म्हजी वियाज बरी जाल्यार पुरो, म्हाका राख आनी सांबाळ. हांव आतां 15 दिसांनी हे वियाजीक पावतलो, म्हाका बरे भाशेन दवर. आनी हें मागोन थंयसर आपल्याची मान बागोवन भायर सरतालो तेन्ना फाटीं वळोन पळयल्यार तो गिरेस्त मनीस आनी पुलीस आसले. आनी गिरेस्त मनशान पुलिसाक सांगलें, पळय, म्हज्या उपरांत ओस आयला, तपासा, ताच्या लागीं म्हजें पर्स आसतलें. आतां हो देव जावन आसलो त्या मनीस म्हणूंक लागलो, लिमीट पावलें. आनी लिमीट पावलें आनी तेन्ना ताणें जाप घातली आनी म्हणलें खंय, पळय, त्या मनशान पाकीट चोरूंक ना. हाच्या आदीं एकलो गरीब मनीस आयलो, ताणें व्हेलां तें. गरजे भायर ह्या मनशाक धरी नाका. आनी देवाचो आवाज जालो म्हूण ताणें पुलिसांनी मानून घेतलें. ताका दवरलेलो तो सोडलो. ताणेंय देवाक दिन वाचलो आनी तो घरा गेलो. आपणें कितें अनुभवलें तें सांजेच्या वेळार देव परत आयलो, आतां स्वाद बदलूंक. ताणें आपणें कितें केल्लें तें सांगलें. ताणें म्हणलें, तें गिरेस्ताचें पाकीट पडलें, गरिबान काडलें, चोर म्हणून तो तारवार वचपाचो आसलो ताका धरलो. हांवें तेन्ना जाप काडली. आनी तेन्ना देवान म्हणलें, आरे पिशा, तुका हांवें सांगूंक ना जाप काडनाका म्हणून? आतां सगलें निसणटन केलें तुवें. आनी तो म्हणूंक लागलो, खंयचें निसणटन केलें? आनी देवान म्हणलें, तूं जाणा तो गिरेस्त मनीस आयिल्लो तो लोकांक नाडटालो, चोरतालो आनी आपल्याचे बिजनस वाडयत आसलो. ताच्या पर्सांतलें कितें तरी ते गरिबाक मेळ्ळलें, ताच्या आवयचें वखदां हाडूंक, ताकाचें पोट भरूंक कितें वायट आसलें? आनी तो बोटीर वचपाचो आहा तो मनीस आनीक परत येवचो ना. ताणें म्हणलें, कित्याक येवचो ना? कित्याक जो 15 दिसान तो बोटीर वेतालो, ती बोट तुफानाक सांपडटली आनी सगळे मरतले. बाबू भयणीनो, जायते बावटी म्हणटा, ओगी रावप चड फायद्याचें. जाल्यार ओगी रावप चड फायद्याचें म्हणटाना आमच्या शेजार सामाऱ्या विशीं आमी तर नियाळ करता, तांकांय तर बरेपण मागता. स्वर्गार वचपाची वाट म्हज्या शेजाराच्या आंगणान तर वेता, जाल्यार म्हाकाच कित्याक मेळटा त्यो? देव म्हाका आनी तुका जाय तसल्या मनशांक दिना, पूण आपणाक जाय तसल्या मनशांक दिता. कित्याक जाणा, म्हाका आनी तुका स्वर्गार तयार करूंक वचूंक. आनी आमकां स्वर्गार वचूंक तयार करता तेन्ना देव आमकां
मनीस असले दिता जो आमचो मोग करता थंय. देव आमकां असले मनीस दिता जे आमचो राग चाडयतात ते. देव आमकां असले मनीस दिता जो आमकां सजमतात ते. देव आमकां असलो मनीस दिता जो इल्ल्याशा कामाक व्हडलें केसांव करता ते. देव आमकां मनीस आमच्या जिवितांत दिता जो म्हाका बरें मार्गदर्शन दाखयतले ते. असले मनीस आसा जो बऱ्या मार्गार चलतालो तो ताळड्यान घालून वांकडे पावपाचे. आपणाक जाय तसो दिता आनी देव म्हाका तयार करता. कित्याक आदली दोतोन आमी म्हणटाले देवान तुका कित्याक रोसला. तिसरी वस्त आहा ती वो चवथी, ह्या संवसारांतलें जिवीत सोडल्या उपरांत आपल्याक बुजूंक स्वर्गार येवंक. आनी ह्या खातीर मनशाक रोसला तो. आनी ह्या खातीर तो मनशाक रोसला. मारियाच्या जिवितांत पळयता हांव देवाक मानता तसली जियेली. सुवर्तमानान आयच्या घेवया. कारवी कोण, जेजू काय पेद्रू आहलो? कोण कोण कारवी? नुस्त्या एक्सपिरियन्स कोणा आहलोले? जेजू आहलोले, पेद्रू आहलोले? बरें, तेज्या पयलींच आतां जेजू कसो वावर कोतालो? आनी तें नको म्हणा थेवयाचो. आनी थेवयाचो वावर कोता म्हणटरी थेवयाच्यो वस्तू जेजूक कोडोंक जाय आशिल्ल्यो. नुस्त्या धरपाच्यो वस्तू कोणाक कोडटल्यो? नुस्त्या मारपी. आनी पेद्रू तो वावर करतालो. रात बरो वावर केलो आनी सकाळीं झाडां घाल म्हणून सांगलें. पेद्रूची उतरां हांव आहा ती लिपलो आहाय ती म्हणटा सायबा म्हाका एक्सपिरियन्स आहा रे. रात बरें कश्ट केले कांय पडना आनी आतां न्ही कितें पडटलें. पूण तूं सांगता न्हू तुगे उतरां मान दिता. तूं सांगता न्हू चल मेळपा ना खरें नुस्त्या गातां झाडो. आनी पेद्रून मोडलेली वस्त कोडसोर सायबा हांव पातकी मनीस. कित्याक इतलें बरेंपण ताणें देवाचें पळयलें. मेळचें नासलें वस्तू ते वखदाक नुस्त्याक पळयलें. देवाक कालतो रावप्याक देवाचे वस्तू करप्याक हेंच भाग फावो जाता. दूख आसूं कश्ट आसूं हे दुखान कश्टान देवाचें बरेंपण मनशाक अनुभवूंक मेळटा. कडेक तुजो शेजारी तुका दुखान घालून कश्टान घालीन पूण ताच्या बदलेक देव तुका तयार करता व्हडल्या इनामां. हो केन्नाय पळयला? जायते फावटी झगडी करचे सुवातेर ओगे रावल्यार जायतें बरेंपण आमकां मेळटलें. एक गीत आमी म्हणटा मेरी डीड यू नो. मारे तूं जाणा आसली. आनी जाणा आसली म्हणटाना ती म्हणटा तुवें आतांच तुज्या कुसव्यांसान सुटलेलो भुरगो तुकाच सोडयतलो म्हूण तूं जाणा आसली. मारे तूं जाणा आसली तुवें जल्म दिल्ल्या भुरग्याक सगल्या तुका जल्मान हाडलेली म्हणून. मारिया तूं जाणा आसली वो सोडवणदार तुवें तुज्या हातान घेतलो तो संवसार सोडयतलो म्हणून. खबर ना मारेक. पूण देवाच्या उतराचेर पाती येवपी, देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरपी आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपी, देवाक जाय तशी चलपी आमची सर्गीची आवय. आनी आमची सर्गीची आवय देवाक जाय तशी चल्ली देखून आयज केदो व्हडलो मुकूट तिका. स्वर्गा संवसाराची ती राणी. आनी स्वर्गा संवसाराची राणी कित्याक देवाक जाय तें मारेन आपल्याच्या जिवितान केलें. म्हजी सर्गीची आवय स्वर्गांतल्यान म्हाका इनाम दिता. म्हजी सर्गीची आवय म्हाका स्वर्गासान उत्तेजन दिता. म्हजी सर्गीची आवय तिच्या परबेक हांव तयार जाता जल्माचें. तिणें म्हाका केलां तें, तिच्या बरेंपण आमी अनुभवलां तें. हांव तिचो पूत तूं आमच्यान तिच्या गुणांनी चलूंक जायना काय?
उबी रावया हे वेळार आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचो वावर फुडें वतना मारये भाशेन सदांच देवाची खुशी करूंक आनी पोरचेकूय देवाची खुशी करूंक हुस्कावूंक बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या राजगी फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो पडे नासतना पोरचे पासत वावरूंक तांकां पोरचेच्या हुस्क्यान बोलले कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. देव मनशांक ह्या संवसारांत बरे तरेन जिवंक तरेचे उपाय दिता. जशे परी मिसाची भेट, देवाचें उतर, तेस, मागणे आदी. ह्या उपाया वरवीं आमी देवाची खुशी करूंक आनी दुसऱ्यांक मारये भाशेन बरे नमुने जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. फादर क्रिफ्टन आमकां देवाचें देणें. तो आमकां मारये भाशेन ल्हानवीक हुस्क्यान बोलोली सदांच देवाची खुशी कोत्तेली जावंक आपल्या जिविताचे देखी आनी प्रवचनां वरवीं मार्गदर्शनां दिता. हो देवाच्या राज्याचो बरो वावर करूंक देवान ताका बरी भलायकी फावो करूंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. बापा मुखार म्हज्या शेजाऱ्यां पासत तुका आर्गां दिता दिन वाचता. जावं ती गुणांनी बरोवन वो जावं ती ओसोकतायेन बरोवन. तुवें म्हाका दिलाय ती म्हज्याच जिविताची तयारी करूंक स्वर्गार वचून. ह्या खातीर तुका दिन वाचतना म्हाका स्वर्गार वचूंक ती आदार जाता. तो तांच्या सांगताक म्हाका सोडवण तूं दिताय. तरी सोडवण जेजून हाडलेली ती अनुभवूंक आमकां आयती कर. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. वेदीचेर उद्या सोबीत आमची काळजां दवरता. सुखांनी दुसोर आमगेले जेजू तुका भेटयता. सुखांनी दुसोर आमगेले जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या देव्या वरी आमकां तुज्या गेरोता. कुर्साचेर तुजी बोरी जेजू मनशा दारोना. कुर्साचेर तुजी बोरी जेजू मनशा दारोना. म्हज्या बाबा भयणीनो आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. जिवे देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवय आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सौम्य आसूं. आमची काळजां बरी आ. आमी ती सर्वेस्पराताय वारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांच आसनाचे देवा सोर कड्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मरेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदिताव
तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूतान सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वखणटा तांचे संगती आमचे ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povid, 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 dolbaraxo sorves poto, sorgani somsar, polia tuja vojvoda, sorgi duka soy soy, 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 soy. Sorves poracinavi, eta daga soy soy. O sorgi duka soy soy, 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 soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत फातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करार बाबार्थाचो गूण जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवथेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्यो गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनो जेवणपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर आमची गोरची आमची शेजारी जी मरून गेल्या तांची तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता बापा आमचे शेजार सामाऱ्याची तांचे गोरजीन पा आंकवार मरे देवा माये सांगती तिचो पोती बागीवन चुचे बागीवन दोन आनी चड काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासतांच्या सासता आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय
आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता नारा जोड चलयता सासतांच्या सासतां आमेन सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती द्या देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सुभागी सोम्यात वे म्हज्या भितरयोचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोडशिल्लो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया प्रितीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें मोग वाडोवन दितेल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजे सेवे मोगान करच्या आमच्या बाबू भयणाची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावेन आमेन बाबू भयणू उगडास करता 8 तारखेर आमी आवयचो दीस करतल्या जिवा आसतना कर बऱ्यो वस्तू केल्या देव बरें करूं म्हण ज्यो वस्तू हांव तुज्या आवय करता करूंक मेळना तुज्या आवयन तुज्या जायत्यो वस्तू तुज्या पासत केल्ल्यो आसा त्यो वस्तू दुसऱ्या पासत कर आनी तुज्या आवयचें बरेंपण वांटीत राव सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोदकार एक अनाउन्समेंट चुकलो आमच्या आयज ही मांडावळ केल्या संदेशकारां आवय बापाय हांच्या बरोबर चवथें पुस्तक जी शिकता ती आमची बाबू भयणां तांकां आमचे तिनवास संवसारांतली कोवीड पिडा नोपयत जावंक मागणें सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर सोर पोदवेदार आनी काकलूटसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुज्या पुता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावन उडय तिचो वायरस सुलपावन उडय भोव काकलूटसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणांचेर कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजी दया दिश्ट घाल आनी तुजे पोदवेदार मजतीन आनी तुजे पदवेदार मजतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडूं इलाज मेवला तो आमकां गुडांक पडूं
पिडेस्तांक पेकोणी फावो कोर पिडेस्तांक पेकोणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोतचे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन